नमस्कार निळकर. फाटलो म्हयनोभर गोंयांत एक बोवाळ चलता तो म्हणजे कॅश फॉर जॉब स्कॅमाचो. कितलेशेच अरेस्ट जाले, ऑलमोस्ट 20-25 जाणांक अरेस्ट जालीं. कितल्योश्योच कंप्लेनी फायल जाल्यो की आमकां गव्हर्मेंट जॉब दिता म्हणून हांच्यानी टोपी घातल्या आनी 20-20 लाख, 30 लाख, 50 लाख पर्यंत लोकांनी पयशे दिल्या गव्हर्मेंट जॉबा खातीर आनी तांकां जॉब मेळूना. अशे कितलेशेच एजंट्स आतां हळू करून हे एजंटांची कनेक्शन पयस लागीं पॉलिटिकल पार्टी कडेन पावपाक लागल्या, रुलींग पार्टी कडेन पावपाक लागलीं. इवन एक मिनिस्टराचो एक्स पी ए कडेन सुद्दां हें प्रकरण पावलें आनी अशें दिसतालें की हातूंत भितर फायनली कोण तरी मेन सूत्रधार जो हे गव्हर्मेंट जॉब विकता तो सापडटलो अशें दिसतालें. पूण कितें जालें आतां अशें दिसपाक लागलां की हळू करून हें स्कॅम आनी हें जें प्रकरण आसा तें मिटोवपाचो प्रयत्न चालू आसा, तें लिपोवपाचो प्रयत्न चालू आसा. कारण आयज पर्यंत जितले लोक अरेस्ट जाल्ले जांकां ते मास्टर मायंड म्हणटाले, पूण एक्चुली मास्टर मायंड ते आसपाक शकना, ते फक्त एजंट आशिल्ले. मास्टर मायंड जे गव्हर्मेंट लोकांनी गव्हर्मेंट जॉब दिल्या पयशे घेवन ते ह्यो ज्यो केसी आज पर्यंत रजिस्टर जाल्या त्यो सगळ्यो केसी ज्यो फेल्ड अटेम्प्ट आशिल्ले, जांकां गव्हर्मेंट जॉब मेळूना तेच लोकांनी येवन कंप्लेन केल्या. ज्या लोकांनी पयशे दिवन गव्हर्मेंट जॉब घेतल्या तांणी अजून पर्यंत कंप्लेन करूना आनी हें प्रकरण मोटें आसा. ह्यो केसी कितल्यो तरी चड आसतल्यो. सो हाचे पर्यंत पुलिसांनी वचपाक जाय आशिल्लीं, पुलिसांनी अजून पर्यंत हाचेर इन्वेस्टिगेट करूना आनी इवन जवळ जवळ पॉलिटिशियनांक क्लीन चीट दिल्या की हातूंत भितर कोणूच पॉलिटिशियन इनवॉल्व ना अशे तरेचो स्टेटमेंट हालींच पुलिसांनी केलो. आनी ताजे खातीर अशें दिसता की हें प्रकरण आतां लिवपाचें आसा. कारण मोस्ट इम्पॉर्टंट गोश्ट म्हणजे जितले लोकांक अरेस्ट केल्ले फाटल्या कितलेशेच दीस जाले, जे सगळ्यांक एक एक करून आतां जामीन मेळपाक लागला, सगळे बेलाचे सुटले आनी पावले, भायर सुटले. सो अशें दिसलें आतां हें प्रकरण सोंपता. आतां फक्त कोण आवाज करता तर एक म्हणजे जे ऑपोजिशन पार्टीज. काल काँग्रेसीन मातसो बोवाळ केलो, तांकां अरेस्ट केलो, तांकां डिटेन करून परत सोडलें. सो ताजे नंतर आयज कांय पॉलिटिकल पार्टी खास करून विजय सरदेसायान स्टेटमेंट केलो की आपल्याच्या फार्म हावसाचेर पोलीस येवन चॅक करता फाटले 2-3 दीस जाले. इवन आपाचो प्रेसिडेंट, स्टेट प्रेसिडेंट अमित पालेकर हाणेंय म्हटलां की आपल्या घरा कडेन पुलीस घुटमळटा. सो हें तांकां आपल्याक इंटिमिडेट करपाचो प्रयत्न आसा अशे तरेचे तांचे आरोप केला की गव्हर्मेंट प्रेशरायज करता आमकां की हें स्कॅमाच्या भानगडी पडनाका तुमी आनी तुमी हें सोडून दिया अशे तरेचो दिसपाक लागला. आनी म्हणून आज विजयान एक इंट्रस्टींग असो स्टेटमेंट केलो. ताणें म्हणलें की हें व्यापम 2. वॉट इज दीस व्यापम हें आमी पळोवपाचो प्रयत्न करया. व्यापमा कडेन ह्या जॉब स्कॅमाचो कंपेरिजन कित्याक जालें आनी कितें सिमिलरिटी आसा ह्या व्यापम स्कॅमाची आनी कॅश फॉर जॉब स्कॅमाची. व्यापम स्कॅम हें मध्य प्रदेशाक फाटल्या 10-15 वर्सां पयलीं घडलें. मोठ्ठें स्कॅम, येदे व्हडले स्कॅम, तातूंत भितर हजारांनी लोक इनवॉल्व आशिल्ले आनी हजारांनी लोकांनी ताजो फायदो घेतलो. आनी तातूंत भितर रायट फ्रॉम गव्हर्मेंट मिनिस्टर धरून सिनियर गव्हर्मेंट ऑफिसर्स पासून बिझनेसमॅन सगळे तरेचे लोक भितर इनवॉल्व आशिल्ले. अशे तरेची येदें व्हडलें स्कॅम. सो व्यापम स्कॅम म्हणजे कितें तें आमी मातशें पळोवपाचो प्रयत्न करया. व्यापम म्हणजे वेवसायीक परीक्षा मंडळ अशे तरेची एक एग्जामिनेशन बॉडी, ही ऑटोनॉमस बॉडी मध्य प्रदेश गव्हर्मेंटाची, जी बॉडी वेगवेगळ्या एडमिशना खातीर इन्क्लुडींग मेडिकल कॉलेजींनी एडमिशन आसा ते वेगळ्या मेडिकल कॉलेजींनी वा वेगवेगळ्या कॉलेजींची एडमिशना खातीर, त्या शिवाय गव्हर्मेंट जॉबाच्या रिक्रुटमेंटा खातीर एग्जाम्स घेताली. सो अशे तरेची ही बॉडी, ताजे कडेन भरपूर पावर आशिल्ले आनी हाजोच फायदो घेवन इतले मॅनिप्युलेशन, इतले फ्रॉड हातूंत भितर जाले आनी फाटलीं 10-15 वर्सां हें प्रकरण चालू आशिल्लें. सगळ्यांत पयलीं केस 1995 हें प्रकरण मातशें उक्ताडार आयलें की अशे तरेचे घोटाळे चालू आसा. पयशे दिवन, ब्रायब दिवन लोकांक पास करपाची प्रकरणां चालू आसा. अशे तरेचे फस्ट टायम 95 जालें. 2000 फर्स्ट FIR रजिस्टर्ड जालो ह्या केसी भितर की पयशे दिवन, ब्रायब दिवन अशे तरेचे लोकांक पास केला आनी मेडिकल एडमिशन, बाकीचे एडमिशन आनी गव्हर्मेंट जॉब दिल्या. अशे तरेच्यो केसी एक येवपाक लागल्यो. इवन गव्हर्मेंटान त्या टायमाचेर अशे तरेची एक स्पेशल टास्क फोर्स म्हणून अपॉयंट केलो, जसो आतां केला अंडर द गव्हर्मेंट. पूण ताचे भितर कांयच व्हडलीशी कांय भायर सरूना. कारण हें स्कॅम येदें व्हडलें आशिल्लें की तातूंत भितर सगळे लोक इनवॉल्व आशिल्ले. म्हणून तातूंतल्यान कोणाकच ती रिस्क घेवपाची नाशिल्ली आनी हें मुळा परत वचपाची कोणाचीच इच्छा नाशिल्ली.
सो वॉट वॉज दीस वेपन स्कॅम म्हणजे मोडस ऑपरेंडी कितें तें पळोवपाचो प्रयत्न करया. सगळ्यांत मोस्ट इम्पॉर्टंट गोश्ट म्हणजे फर्स्ट ते कितें करताले आतां इम्पर्सनेट करताले. ज्यो एग्जामी आसताल्यो बोर्डाचे एग्जाम ज्यो हे जे टेस्ट घेताले एडमिशन टेस्ट घेताले जॉबा खातीर वा एडमिशना खातीर ते टेस्टा भितर मॅनिपुलेशन करप. एक म्हणजे पयलीं फर्स्ट मोडस ऑपरेंडी म्हणजे इम्पर्सनेट करप. जो मनीस आसा जो खरो जे कॅन्डिडेट आसा ताका सायडीन दवरून एक हुशार भुरग्याक थंय धाडप ताजे फोटो लावप आनी धाडप आनी मागीर तें चेंज करप आनी ताणें एग्जाम बरोवप आनी तो पास जातकीर ताका जॉब दिवप एडमिशन दिवप. दीस वॉज वन मोडस ऑपरेंडी. दुसरो जो मेथड आशिल्लो तो म्हणजे तांकां कॉपी करपा दिवप. म्हणजे एक हुशार भुरग्याक धाडप थंय बसोवप एक डमी कॅन्डिडेट धाडप तो बसतालो तो पेपर बरयतालो आनी ताजी तो जो एक्चुअल कॅन्डिडेट आशिल्लो तो ताजे पळोवन कॉपी करतालो आनी नाजाल्यार ताजो पेपर बरयल्लो तो आपलो म्हणून दितालो. सो ही दुसरो सेकंड मेथड. थर्ड मेथड म्हणजे तो आपल्याचे आन्सर शीट ब्लँक दवरतालो आनी ताजे नंतर जे कोण मार्क्स घालताले ते ताका फूल मार्क्स दिवन ताका पास करताले. आनी लास्ट आनी चवथो मेथड म्हणल्यार ताका आन्सर शीट लीक करप. जो आन्सर शीट आसा ती तांकां पयलींच प्रोवायड करप सो दॅट दे कॅन रायट वेल. अशे तरेचो हो मोडस ऑपरेंडी आशिल्लो आनी येदें व्हडलें मॅसिव स्कॅम आशिल्लें की फायनली जेन्ना कांयच जायना जालें तेन्ना कांय सोशल वर्करांनी पॉलिटिकल एक्टिविस्टांनी हायकोर्टान गेले ताजे नंतर सुप्रीम कोर्टान पावले. सुप्रीम कोर्टान एक CBI एन्क्वायरी करची म्हूण सांगली. ताजे उपरांत आनी एक विसर ब्लोवर आशिल्लो ताणें कोर्टान वतकीर कोर्ट मॉनिटर्ड SIT अपॉयंट केली आनी तेन्नाच खरें म्हणजे हे केसी भायर सरपा लागल्यो आनी रियल इन्वेस्टिगेशन जावपा लागलें आनी तातूंतल्यान हळू हळू करून ऑलमोस्ट 2000 लोकांक ह्या हाती भितर अरेस्ट जाले इन्क्लुडींग तेन्नाचो एज्युकेशन मिनिस्टर आनी कितलेशेच सिनियर गव्हर्मेंट ऑफिसर्स अशें धरून सगळे वेगवेगळे टायपाचे लोक भितर इनवॉल्व आशिल्ले. हे इट वॉज वन ऑफ द मॅसिव स्कॅम आनी फ्रॉड हातूंत भितर आशिल्लें. मोस्ट इम्पॉर्टंट हातूंत गोश्ट घडली म्हणटा ती ज्यो इतली केसी घडल्यो आनी तातूंत भितर जे कोण एक्यूज आशिल्ले जे कोण विटनेसीस आशिल्ले ते एक मरपाक लागले आनी सस्पिशियस डेथ ऑलमोस्ट आतां CBIन जे इन्वेस्टिगेशन ताचे प्रमाणे ऑलमोस्ट मोर दॅन 30 पीपल डायड सस्पिशियसली. सस्पिशियस डेथ जाली एक्सिडंटान कोण मारतालो कोण आनी हें मारतालो. सो कितलेशेच सस्पेक्ट्स कितलेशेच विटनेसीस तातूंत भितर मारताले कारण हें मोटें स्कॅम आपल्याचें नांव भायर सरपा जायना हें कितले तरी बिंग फुटपा जायना म्हणून अशे तरेचे हे डेथ जाताले कोणाक मारपाची गोश्टी घडटाल्यो. सो हाजे खातीर फायनली कोर्टान ताची फायनल ऑर्डर दिवन कितलीश्या हातूंत स्कॅमा भितर कोणा कोण फायदे घेतिल्लो तांची सगळ्यांची एडमिशन्स कॅन्सल जालीं जॉब्स कॅन्सल जाले. आतां गोंयान आमी जर पळयत जे कॅश फॉर जॉब स्कॅम चालू आसा ताजे आनी हाजी सिमिलरिटी अशी खूब साम्य दिसपाक लागलां आनी हळू करून ते ताजे कडेन वचपाक लागलां. कारण एक म्हणजे हातूंत भितर ऑलरेडी एक सुसायड डेथ जाल्ली आसा आनीक ताजे नंतर आतां जस्ट आयज ऑपोजिशन लिडरांनी आरोप केला की पोलीस आमकां इंटिमिडेट करता आमच्या घरा येता आमच्या फार्म हावजांनी येता. सो हें इंटिमिडेशन स्टार्ट जालां की तुमी ओगी रावा नाल्यार तुमकां तुमचेर आमी एक्शन घेतले. सो हें इंटिमिडेशन आनी ह्यो ज्यो गोश्टी जे वेपन स्कॅमा भितर घडिल्ल्यो त्यो आतां हांगा घडपाक लागल्या. तिसरी गोश्ट म्हणजे मोस्ट इम्पॉर्टंट हें वेपन स्कॅम केन्ना भायर जाल्लें जेन्ना कोर्ट मॉनिटर्ड SIT अपॉयंट जाली आनी PIL फायल जाली कोर्टान भितर तेन्नाच हें स्कॅम भायर सरलें. एक्चुअल ताजो मॅग्निट्यूड भायर सरलो. आतां आमकां पळोवचें पडटलें हो गोंयान कोण हें PIL फायल करता आनी हाजे भितर इन्वेस्टिगेट करपा खातीर ही हाका लॉजिकल कन्क्लुजनाक व्हरपा खातीर आतां खंय कशी कोर्टा पर्यंत आमी कशें वता आनी कोण वतलो हें आमकां पळोवचें पडटलें. कारण आतां जें कितें जालां तें फक्त ज्यो केसींनी जॉब मेळुना तितलेच केसी फायल जाल्ले आसा. ज्या केसींनी जॉब मेळ्ळ्या जे पयशे दिवन जॉब मेळ्ळ्या ताजेर अजून पर्यंत कांयच कसले तरेची इन्वेस्टिगेशन जावना अशी एकूय केस येवना. ती जर घेतली जाल्यार पुलिसांनी प्रोएक्टिवली ही केस घेवची पडटली आनी ह्या मुळा पर्यंत वचचें पडटलें जे सकयल ते वयर पर्यंत ह्या स्कॅमाक कोण कोण इनवॉल्व आसा तांचे पर्यंत वचचें पडटलें. ना जाल्यार हें जर आनी कांय दिसा भितर जायना जाल्यार हें स्कॅम कंप्लिटली थंड जातलें आनी आशिल्लें तशें परत जॉब विकपाची प्रकरणां फुडें कंटिन्यूस उरतलीं. पळयत रावात डिजिटल गोवा.